Local marigold flower vendors are facing huge losses this year due to poor flower growth caused by heavy rainfall. According to vendors, the marigold saplings they purchased did not yield as expected, and many have yet to recover their investment. Adding to their woes, the influx of outside flower sellers in the local markets has reduced sales for traditional vendors. Struggling to sustain themselves, they have urged the government to provide financial assistance and support to help them overcome the setback. फाल्यां दसरो आनी दसऱ्याक लागपी मुख्य फूल म्हणल्यार रोजां आनी हीच रोजां तुमकां गोंयभर ज्यो गांवांतल्यो बायलां आसा ह्यो विकतना तुमकां दिश्टी पडटल्यो. आतां हेंची बी खंय तरी प्रॉब्लेम आसा. ती म्हणटात की ह्या वेळार रोजांची जी लागवड आसा ही कमी जाल्ली आसा आनी हेजे फाटलें कारण म्हणल्यार मुसळधार पावस. मुसळधार पावसाक लागून तेंची जी रोजां आसा सगळीं कुसोन गेली. जी फुल्लेली रोजां तेजें उदक पडलेल्या कारणान ती कुसोन गेली. तशी हेजे पयलीं जी झाडां आसा ताका कीड लागल्या कारणान सगळीं खावन सगळीं आड पडलेली. ज्या कारणान जी रोजां ती उरलेली ती आतां बाजारात घेवन येयल्ली आसात. पळोवंक शकता तुम्ही म्हाजे फाटल्यान एक केपें बाजाराक ही बायलो ज्यो आसा ह्यो रोजां विकतात. आतां हेंचें म्हणणें आसा की ह्या वर्साक आमकां खंय तरी लॉस जाला आनी 34 दिसांनी खंय तरी हांगा बसपाची सोपा आसा तांकां माफ केलो. तो यंदा आमी हांगा दसऱ्याक फक्त 2 दीस वतात ते बी आमकां खंय तरी सरकारान तेंचे प्रॉब्लेम समजून तांकां माफ करचे अशी तेंणी रिक्वेस्ट केल्ली आसा. तशेंच ती म्हणटात की रोजां थोडीच आसा पूण हीच रोजां खंय तरी खोपना. लोक जे आसात रोजां जी आसा बारीक म्हणटात आनी खंय तरी घेनासतना वयतात. आनी आमी पळयलां की घाटासान कितलेशीच रोजां गोंयांत येतात आनी लोक ती प्रिफर करता पयलीं घेवपाची. पूण लोकांक खंय तरी एक रिक्वेस्ट आसा की ती रोजां खंय तरी गोयशेपणांनी आसता ती खंय खंय ओडून ती कुसलेल्या परिस्थितींत हाडलेली आसता. ती रोजां खंय तरी अवॉयड करून ही जी गांवची जी फ्रेश रोजां आसा ही लोक मेहनतीन उगयता ती रोजां घेवची जेणे तेंचोय दसरो बरो जातलो आनी गोंयकारांक बरी रोजां मेळटली. पावसा लागून पावस चड पडलो काय पडली उदक बरो. केन्ना सावन रोवपा लागला केन्ना फुलताली रोजां? दसऱ्या फुलपावन रोयता आमी देड म्हयने फुलता ती. आनी ती रोपी तुमी एग्रीकल्चरा कडेन कशी घेतलेले आनी कितले पयशे तुमकां उरपाची शक्यता अशी दिसता? ते आमकां 4 रुपयान पडटा. 4 रुपयान पडटा. तुमी पयशे भरता अशें दिसता? पयशे भरना वयच्याला पयशे भरतले. आनी कित्याक लागून लॉस जाता तुमकां? हे लॉस करता आमकां हे लोक पयले ते फूल विकता तुका जाल्यात ना मागीर कित्याक लागून? पावस चड जालो आनी तुका ही हाडल्या ती खंयची तर? आतां आमी ही थोडी जाल्ली ती हाडला. आनी तुमी अशें हॉर्टिकल्चरा एग्रीकल्चरा कडल्यान घेतलेली मागीर लॉस जाले आमकां. तूं कितें सांगपाक सोदता लॉस जालें म्हणून? लॉस जाले आतां आमी कितें दिवपाय न्हू तेमी. गिरायक आहा घराक आमकां चड ना रे. आसूच अशें गिराक म्हणून चड ना गिराक न्हू गो. आनी रोजां बरी येयल्या फावट काय कमी आहा? बरी ना रे हे आमी घराडे रोयली. पूण लोक घेतात? हय लोक घेतात ती रोजां. सो सरकाराक कितें सांगपाक सोदता तुमकां फुलकारां खातीर कितें करपाक जाय सरकारान? फुलकारां खातीर कितें करपाचें? फुलकार घेवन हांगा फुलकर कितें सवाय कितें जावपा जायना रे. बायलो फुलकार येयल्या आमकां गिराक जायना न्हू हांगा गोंयाक. मागीर कितें कोणाक सांगलें तुमी हेजे बद्दल? कोणाकूच सांगला. ओदो एकटो हांव ओदो थिंग सांगपाक गेल्यार कोणूय मेळना जालें म्हाका. कित्याक आमकां फुलां धंदो करपा जाय न्हू गोंया. आमगे 2 दीस न्हू ते दसरो. मागीर ते असले कारणान कितें त्रास जाता? ते असले आमकां फुलां गिराक जायना. त्या सवाय दिताय. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.